Like, subscribe, and get notified. हांव आतां सध्या जो आसा तो मारना शिवोले म्हापशेच्यान हांगा येता आसतना म्हापसा एक मातशें थोड्या प्रमाणान बरोबर आसा। मारना शिवोले मजा अशी की तें हॉस्पिटल आसा पळय गॅलेक्सी तो असो ये चर्ची कडेन येयसर रस्ते सामके जाल्या कशें खबर आसा, खिळखिळ्या सारके। वायट दिसता पळोवन की लोकांच्या पैशांची कशा पद्धतीन वाट लायली। एक म्हळ्यार 2014 सालान 10,000 कोटी दिल्ले युनियन गव्हर्मेंटान स्टेट गव्हर्मेंटाक रोड्स बरे करा म्हणून। त्या 10,000 कोटीचे कितें जालें तें खबर ना। तदनंतर ताज्या पयलीं 300 कोटी रिलीज केल्ले की ब्लॅक स्पॉट तुमी रेक्टिफाय करा आनी एक्सिडेंट जावंक दिवं नाका। पूण पयरूच चतुर्थी जाले नंतर 2 घरांतली चलयां बाबडी गाडये पोंदा चिड्डून मेली। तदनंतर आनी 2 जाण भुरगे खंय तरी मेले आनी हाज्या पयलीं मेल्ले आसा। देर आर सम केसीस वीच आर नॉट बींग रिपोर्टेड आनी त्यो लोकांच्या नजरेन येना। 2023 सालान नथिंग लेस देन 3,000 people met with an accident and rest cases were not reported. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान पयली एक गजाल थारोवपाची गरज आसा। ज्या ज्या लोकांनी कमी दर्जाचें काम केलां कॉन्ट्रॅक्टरांनी तांकां इमिजिएटली अरेस्ट करून तांचे कडल्यान पयशे वसूल करपाची गरज आसा आनी मागीर तांकां बांदपाची मागीर तांकां सांगपाचें बांद म्हणून। Watch on Herald TV.